आम्ही 2-4 दीस जाले जेन्ना आमकां कळोन येयलें की गोंयांत रिशफल जावपाचें आसा गव्हर्मेंटाचो पेपराचेर तुमी हाडलें तेन्ना आमकां कळोन येयलें की आमी 30% भंडारी समाजाचें पॉप्युलेशन आसून आमकां प्रतिनिधित्व जें आसा तें फक्त 2 मंत्र्यांचें आसा. प्रोपोर्शन टू द पॉप्युलेशन जर आमी मागलें जाल्यार आमकां चड येवंक जाय. पण आमी कितें म्हणलें, नॉर्थाक आमचे 20 आमदार आसा सगळे टोटल, तितूंतले आमचो एक जीत आरोलकर मांद्रेच्यान एक धडाडीचो लिडर भंडारी समाजाचो एमजीचो आसा. आमी मागलें, आमी कोणाचें कार्ड म्हणूंक नासलें, आमी मागलेलें सरकारा कडेन की तेका मंत्रिमंडळान घेवचो आनी तेका ओबीसी रिलेटेड जे कितें खातें आसा जे आमच्या समाजाक बरें पडटलें. आमी तेका टावन प्लॅनिंग दी म्हणूंक ना, पीडब्ल्यूडी वो पॉवर मिनिस्टर दी म्हणूंक ना. आमी म्हणलेलें तेका ओबीसी रिलेटेड मॅटर तेका दिवचें आनी आख्ख्या आमच्या नॉर्थाक आमी लाखांनी आसा. आमी जर 5 लाख गोंयांत आसा जाल्यार 3 ते 3.5 लाख आमी नॉर्थाक आसा आनी आमकां रिप्रेझेंटेशन ना. आमकां दुसऱ्या मंत्र्या कडेन गेले जाल्यार दाराचेर वरां बसची पडटा आनी आमच्या मंत्र्या कडेन गेले जाल्यार आमकां एक खास आमकां अपॉइंटमेंट मेळटा, कित्याक पयलींचे आसा म्हणून आमकां कांय फावोर नाका म्हणून आमी मागलें. पण सरप्रायझिंगली जी एमजीपी पार्टी जी बहुजनाची पार्टी म्हणटा, राती एक म्हाका कोणें मेसेज धाडली की सुनील दवडीकर जो सिनियर मोस्ट लिडर एक बहुजन समाजाचो एमजी पार्टीचो, तेणें काल एक स्टेटमेंट दिलो की काल एमजीपीची एजीएम जाली. आतां ती खंय जाली ती खबर ना आनी एजीएमान डिसिजन घेतलें की पयले फावटी तो निवडून येता तो एमजीचो आमदार पयले फावट ताका मंत्रीपद दिवप ना आनी तेणें घेवप ना, तेणें चेअरमॅन जावप. हे खंयचो न्याय? जेन्ना आमी आमच्या जिताक मंत्रीपद मागलें, ह्या सुदिनाक कित्याक भिरांत दिसली की जिताक दिवन तेका देवेट भिलो? आमी कदापि हे मान करून घेना. हो आमचे समाजाचेर इन्सल्ट एमजी पार्टीच्या लिडरान केल्लो आसा. आमचो डिमांड आसा, आमच्या रिशफल तर जालें, प्रमोद सावंत सरकारा कडेन आमचो डिमांड आसा. तुमी चिंतले आमी 30% आसा आनी सुदीन 1.5%. कोणाचे आधार जाय तो तुम्ही विचार करात आनी आमकां आमी न्याय मागता. आमकां प्रतिनिधित्व जाय. आमी 2-3 आसलेल्या 3-3, 4-4 मंत्रीपदां आनी आमी 30% आसून 2चेर आसा. पण आमी कित्याक मागता? आयज प्रत्येक जण आपलो चूल शिजयता आनी आपल्या मनशाक मंत्री करूंक सोदता. सुदिनाक एक वॉर्निंग दिता, तूं आमच्या बहुजन समाजाच्या हुस्तार आयज 99 साकून आयज साकून मंत्री जालो, आमदार जालो सो फावटी, तुजो भावूय मंत्री जालो. आमी केन्ना तुजेर पर्सनल उलोवंक ना. पण जेन्ना आमी फक्त एक फावट आमच्या आमदाराक मंत्री कर म्हणलो जाल्यार तुका रेझोल्युशन घेवचें पडलें की बाबा पयले फावटी म्हणजे तुका खबर आसा तूं दुसरे फावटी कोणाक आमदार जावंक दिना. म्हणजे तुमीच आतां तुजे फाटल्यान तुजो भाव फाल्यां जिखलो तो 2 फावटी आमदार आहा तो मंत्री. एक फावट तुमी दोगी पर्रीकार सरकारान दोगी मंत्री जातले. आमी जाग केल्या? आमी जाग करूंक ना. की ते तुजे मॅटर. पण आयज तूं आमच्या भंडाऱ्यांचेर पर्सनल येयला. तुका परत सांगता, जाता जाल्यार ते रेझोल्युशन फाटीं घे आनी माफी माग आमची भंडाऱ्यांची आनी जिताक बडे भशेन हात दी आनी सरकाराक तुजेंय निवेदन दी. भंडारी समाजान जे मागला ते एमजी पार्टीचो डिमांड आसा. नॉर्थांतल्यान आमकां दुसरोय जाय. जसो तुज्या भावाक लागून तूं झगडून मंत्रीपद घेतलेलें, तो आमच्या भावाक लागून जिताक लागून तूं माग, जाल्यार तुका फुडल्या इलेक्शनाक पळोवचें पडटलें. बाबा आमच्या समाजाचो तुका तेंको मेळचो ना. देव बरें करूं.